CM Dr. Pramod Sawant laid the foundation stone for a new ethanol plant in Sakli. During the event, he expressed regret over the misuse of industrial land, blaming past politicians for 80% for it being held by Vedanta and 10% allocated to non-beneficial establishments. आमच्या मदीं आसा तेंच्यांनी आमकां सोलर पावर प्लांट स्पॉन्सर्ड केलो आनी त्या टायम कंपनीचे CEO तपन शर्मा, त्याच बरोबर आमचे डायरेक्टर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन डिग्री सरपंच कांसेकर, झडपी गोपाल शुक्लकर, हेडमिस्ट्रेस आकाश, भारत गॅसचे रिप्रेझेंटेटिव्ह वन हू इज कोऑर्डिनेटिंग श्री हितेश, PTA चेअरमॅन डॉक्टर गावस, बाकीचे टिचर्स, पंच, सरपंच, म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो, सगळ्यात पयली हांव हायस्कुलाच्या वतीन आनी आमच्या डायरेक्टर ऑफ एडमिशनच्या वतीन हांव नेटएप ह्या कंपनीचे खूब खूब आभार व्यक्त करता. नेटात तांच्या खातीर तुमी सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजोवच्यो. आमी ग्रीनर गोवा, स्ट्रॉंगर गोवा, स्मार्टर गोवा हो कन्सेप्ट गोंयांत राबयता. ग्रीनर गोवा इतल्याच खातीर कारण आमी ग्रीन एनर्जी किंवा रिन्युएबल एनर्जीत कन्वर्ट करता आनी आमकां नेटएप ह्या कंपनीक आमचे ऑलमोस्ट 7 हायस्कुल्स जी आमकां ग्रीन करपा खातीर तांचें सहकार्य लाभलां. त्या बद्दल त्यांचे हांव मनापासून हांव तांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता. कारण नेटएप ही कंपनी वीच इज एन ग्लोबल कंपनी, ज्या कंपनीत मोर दॅन 50,000 लोक काम करता, वीच इज वर्किंग इन द IT हार्डवेअर. कार्बन इमिशन कमी जावचें हाज्या खातीर तांचो CSR फंड, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड्स त्या खातीर युटिलायज करता आनी तातूंतल्यान आमची ही शाळा पूर्णतः सोलार पावराचेर जनरेट जातली. दर म्हयन्याक जे 2,000 रुपया बील येतले ते झिरो बील येतले. वयल्यान जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंट तुमकां पे करचें पडटलें. अशा पद्दतीचो हो कन्सेप्ट आसा. पण हे बरें यूज करपा खातीर हेडमिस्ट्रेस, टिचर्स हांच्यांनी बी हाजेर मेंटेनन्साचेर लक्ष दिवचें पडटलो आनी ते जर तुमी गांवांतले सरपंच, PTA हांच्यांनी बी सांबाळप हें तितकेंच गरजेचें आसता. बरेचशे फावटी आमकां फुकट मेळ्ळें तें ताची किंमत उरना. म्हणून म्हाका दिसता हो कन्सेप्ट आमी पयलो कन्सेप्ट गांवांत हायस्कुलांतल्यान सुरवात केला. सेम वे ही PM सूर्यघर योजना आमची स्कीम आसा जाका आपल्या घरांतलें बील झिरो बील करपाचें आसा आनी PM सूर्यघर योजनेचेर रजिस्टर्ड करचें. तुमकांय झिरो बील जावपाक शकता विदावट इन्वेस्टींग एनी मनी. म्हणून म्हाजो सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करता की तांच्यांनी PM सूर्यघर योजना आनी गोंय सरकारची मुफ्त बिजली योजना हाजेर रजिस्ट्रेशन करचें आनी आपल्याय घराचें बील झिरो करून घेवचें. चडांत चड लोकां पर्यंत पावपा खातीर आमी थोड्याच दिसाच्या भितर परत एकदा पंचायतींतल्यान कॅम्प सुरू करपाचें आसा. नावेलींतल्या आमच्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांत हो प्रोजेक्ट हांगासर नेटएप ह्या कंपनीन घेतलो. त्या बद्दल हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आयच्यान हो प्रोजेक्ट स्टार्ट जालो आनी आज तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट हँड ओवर ह्या स्कुला कडेन केलो. वन्स अगेन आय एम स्पेशली थँक्स बिहाफ ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, स्पेशली फ्रॉम द Director of Education. You have under your CSR head, you have sponsored this in the 7 school solar project in the state of Goa. That's why we are making the greener Goa, stronger Goa, and for that initiative you have given help for the government of Goa. So thanks behalf of the government of Goa.